सांज दिवं भाव भयणानो आनी युका तुमकां स्वागत तुमकां हेचे ह्या संजेच्या पेकोणेकचो पावस म्हणल्यार त्या मागण्याक खंयसर तुमी आसात त्या जाग्यार पडून दी पावस बेसांव आसो तुमच्या कुटुंबांत गरज आसा तितले देव तुमकां हेचे दिसा दिवं मोगळ भावन आनी भयणो आसा तें नांव जेजूचें नांव ताच्या नांवाक आमी उलो मारतना बेसांव गॅरंटी जावन आमकां मेळटा देवदूत सदांच तमान आसतना ताचे भोंवतणी जेजू भोंवतणी वेडो घालतात आनी गायतात हालेलुया तांचे सोवे आमी मेळया सांगाता गावया जेजू हालेलुया सगळीं ताळयो पेटोवन सांगाता मेळोवन Gesù, alleluia, Gesù, alleluia, Gesù, alleluia, Gesù, Gesù, alleluia, Gesù, alleluia, Gesù, alleluia, Gesù. Pakyang sodunto ailo. Pakyang so moktaga asa dekuno. तो तांकां आपयता आपणाशी म्हणजे मोगाळ भावना आनी भयणो खुर्सार जीव दिवन ताणें म्हाका तुका सोडून दिला सगळें सोडून तुका म्हाका सोदता कितली चड मोगाची आमी ताच्या दिश्टीन ताच्या नदरेन मोगाळ भावना आनी भयणो ताची सोवे आमी रावुया ताच्या नांवाक उलो मारुया Gesù, alleluia, Gesù, alleluia, Gesù, alleluia, Gesù, Gesù, alleluia, Gesù, alleluia, Gesù, alleluia, Gesù. Gesù, patkian sommochielo Gesù, Gesù, patkian capong ailo Gesù, Gesù, cursace giudello Gesù, patkian sodunailo Gesù, Gesù, patkian sommochielo Gesù, Gesù, patkian capong ailo Gesù, Gesù, cursace giudello Gesù. Gesù, alleluia, Gesù, alleluia, Gesù, alleluia, Gesù. Pavvinano. तो आमकां आपयता तांनेलान म्हजी शियेयात म्हजे ताण पियेयात बुकेल्यांक ताणें खावंक दिला तान भूक भागता जेजू थंय आदार नातली आदार सोदून आयली जेजू लागीं खाली हातान जेजून तांकां पाटी धाडूंक ना रडोन रडोन आयली ती हांसोन नासोन घरा गेली हे सगळे उडास काडून बावडतान वाडुया आनी हेचे दिसा भुगतान आमकां आसा जाल्यार ह्या गायन उद्देशी जेजू लागीं येवया आदाराची गरज आसा जाल्यार ताचे थंय सोदुया दुखां आसा दोळ्यान येवया ताचे लागीं कित्याक ती दुखां आमच्या दोळ्यांतली तो पुसून काडटलो सांगाता मेळया भाव भयणानो उलो मारूं जेजूच्या नांवाक Gesù, alleluia, Gesù, alleluia, Gesù.
सगळी सांगा गाऊया जेसू हालेलुया जेसू हालेलुया जेसू हालेलुया जेसू तानेल्यांक पियोंक दिता जेसू जेसू भुकेल्यांक खावंक दिता जेसू जेसू आदार सोदतेल्यांक दिता जेसू जेसू रडतेल्यांक पुसून दिता जेसू तानेल्यांक पियोंक दिता जेसू जेसू भुकेल्यांक खावंक दिता जेसू जेसू आदार सोदतेल्यांक दिता जेसू जेसू रडतेल्यांक पुसून दिता जेसू जेसू हालेलुया जेसू हालेलुया जेसू हालेलुया जेसू जेसू हालेलुया जेसू हालेलुया जेसू हालेलुया जेसू एक एक कोणी जिवितांत परिस्थिती अशी येता कंचाक लागून आमचे तोंडच बंद जाता पूण भिरांत कित्याक जेन्ना मोन्यांक जीप दिलो जेसू आमच्या सांगात आसा ताणें म्हणलें आसा तुजें तोंडच उक्तें कर तुज्या बदलाक हांव उलयतलो मोगाळ भावन आनी बेण्णो ताणें म्हणलें आसा जर तर तूं बरें तें उलयताय तुजें तोंड बदलतलें जावं म्हजें तोंड आनी आमच्या तोंडांत भायर सरता ती उतरां आयकतल्यांक बरी लागतली पिडेस्तांक बरें करतली मोगाळ भावन आनी बेण्णो कडेन आमचें कान बंद जाल्यां ताच्या उतराक आयचे हे दिसा आमी मागया जेजू म्हजें कान उक्तें कर खुटी आमी जाल्यां ताची वाट आमी समजूंक सकना वळखूंक सकना काळोखान सासपिता भेटून दिवया ही आमची जिविताच्या हातान आनी मागया पळयसो मी कुड्डो जाल्या आज म्हाका तुजी वाट दाखय पातकांत मेल्लोल्या आमकां जिवे करूंक येता जेसू आमी खंयसर आसा थंयसर येता हो विश्वास दवरून सांगाता गावया Gesù, alleluia, Gesù, alleluia, Gesù, alleluia, Gesù, Gesù, alleluia, Gesù, alleluia, Gesù, alleluia, Gesù. Mone anche citilo Gesù, Gesù, bere anche ai condita Gesù, Gesù, curdi anche distita Gesù, Gesù, melo lancive cotta Gesù. Mone anche citilo Gesù, Gesù, bere anche ai condita Gesù, Gesù, curdi anche distita Gesù, Gesù, melo lancive cotta Gesù. Gesù, alleluia, Gesù, alleluia, Gesù, alleluia, Gesù, Gesù, Gesù. म्हज्या मोगाच्या भावा भयण्यांनो सांग लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता हें घडून थोड्याच दिसांनी मरी उठून जुद्याच्या दोंगरार प्रदेशांतल्या एक शहराक धांवून गेली
थंय झकार्याच्या घरा भितर सरन एलिझाबेथीक तिणें नामान केलो. एलिझाबेथीन मरियेचो नामान आयकसच तिचे कुशींत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरून व्हडा ताळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचो जेजू. म्हज्या सोमयाची मातेन म्हजे भेटीक येवचे हे भाग खंय थावन म्हाका फावो जालें. तुज्या नामनाचो शब्द म्हज्या कानांत पडतेस म्हजे कुशींतल्या बाळकान उल्हासांत उडी मारली. सरस्परान आपणाक कलीत केल्ल्या संगती घडून येतल्या म्हणून सत मानली, तूं किकली भागी. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. म्हज्या मोगाच्या भावां भयण्यांनो, आज आमी आमचे कुटुंबा विशयांत थोडे विशय नियाळ करया. आमचे सगळ्यांचे कुटुंबांत एक ना एक कश्ट, एक ना एक दूख, ना खंयचें एक बेजारे आमच्या सगळ्यांच्या कुटुंबांत आसा. आमच्या कुटुंबांनी आमचे आमचेच कश्ट आसतात. थोडे पटी हे कश्ट हे दूख आमी दुसऱ्यांकडेन सांगूंक जायना. थोडे पटी ते कश्ट दूख आमी आमच्या काळजान दवरून सोंसता, कश्टांत आसता, दुखेंत आसता. आनी इतले पुरा कश्ट दूख बेजाराय दवरन आमी जियेतना आमी कोणाचो आदार मागीचे. आमी मोगाचे न्हू इतले कश्ट दूख आसतना आमी सदांकाल मरी मायेचो आदार आमी आमचे जिणयेक आमी मागीचे. देखून आज आमी आमचे मरी माये कडेन आमचे कश्ट आमचें दूख हे पुरा आमी समर्पण करन आज आमी सांग्यांगे, मरी माय तूं आमकां जाय, मरी माय तूं आमकां जाय. आज आमचे जिणयेंत हे एक मागणें आसूं दी. हर एक पटी आमी मागतना मरी माय कडेन सांगया, मरी माय तूं आमची माय आनी तूं म्हाका म्हज्या कुटुंबाक तूं जाय. हर एक घडयेंत, हर एक विशयांत, हर एक कश्टाच्या वेळार, हर एक दुखाच्या वेळार, तें कितेंय बरें जावं दी, कितेंय वायट जावं दी, म्हाका तूं जाय म्हणून आमी मागया. आमी पळयता मोगाचे न्हू, हे संवसारी जिणयेंत हर एक कुटुंबांत आवय मस्तू इम्पॉर्टंट. आमच्या सगळ्यांच्या कुटुंबांत आवय मस्तू इम्पॉर्टंट. आमच्या कुटुंबांनी आमी पळयता एक आवय एक कुटुंबाक एक खंबो जावन आसा, पिल्लर. एक कुटुंबांत ती आवय ना जाल्यार ते कुटुंबांत आसचे ते कश्ट दूख थोड्यांक मात्र गोत्त आसता. कोणाच्या जिणयेंत आवय ना गी, या आवय सरल्या आवय मेल्या गी, तांकां मात्र गोत्त जाता कितले ते कश्टीची जिणी म्हणून. कित्याक म्हळ्यार एक आवय केदला ते एक कुटुंबांत आसता ते पुरा कुटुंबांत पुरा सारकें जावन आसता. केदला आमचे कुटुंबांत आवय आसना तेदला खंयचेंय सारकें जावन आसना. हे आमचे संवसारी जिणी आमच्या कुटुंबांत आमी हें पळयता. अशें आसतना आमचे आत्मीक जिणयेंत आमचे आत्मीक जिणयेंत आमकां एक आवय जाय आनी ती आवय जावन आसा आमची मरी माय. मरी माय सदां काल आमच्या सांगाता आसता. आमी पळयता जेजून खुर्सार ताणें ते जीव दिवचे पयलें जुवांच्या सुवार्थांत अवस्वर 19 आमी पळयता जेजून अखेर जावन ताणें मरच्या पयलें ताणें पळयल्ले दोगां व्यक्तींक, एक ताजे शीस ताका मस्तू मोग करतलो शीस जुवांव आनी ताजे कुशीन ताका पळयल्लें ताजे आवयक मरी मायक. आनी जेजू मरी मायक पळोवन सांगता, हळे यो तुजो पूत. आनी जुवांक पळोवन तो सांगता, ही तुजी आवय. त्या दीस जेजूक गोत्तालें कितलें जुवान
ताका कितले कश्ट कितलें दूख आलेलें जेजूक तें खुर्सार पळयतना म्हणून ताका गोत्तलें जेजू गोत्तलें जो हांव मस्त कन्फ्यूज जालोलो मस्त दुखेंत आसलो ताणें जेजूक तें पळयतना ताच्या काळजांत तें एक दूख आलेलें जेजूक मात्र अर्थ जालें देखून जेजू सांगता हांव तुज्या थंय वता पूण तुका हांव म्हज्या आवयकच तुज्या कडेन दिता आसा आनी तेच टायमार जेजू गोत्तलें की जेजू थंय तावन आतां सुटून वताना तें संवसारी जिवन जावन तो वताना मोरी माया सांगता कोणी आसचें नात आनी देखून तो सांगता मोरी माय कडेन हळे आनी मुखार यो आसता तुज्या सांगाता तुका पळोवंक घेवंक तुज्या सांगाता हर एक पटी यो आसता हर एक तुज्या विशयांत यो आसता तुज्या सांगाता आनी त्या दीस जेजून मोरी मायेक जुवांच्या हातांत दिताना खाली जुवांच्या हातांत मात्र दिवना आमच्या सगळ्यांच्या हातांत दिला आमी तिचे हात धरन हर एक पटी आमी चलाचे आमी तिचे हात धरन आमच्या जिणयेंत हर एक घडयेन तिचे हात धरन आमी मुखार चलीचे म्हणून आमकां सगळ्यांक आमचे आत्मीक जिणी बऱ्या रितीन चलच्या खातीर आमकां जेजून मोरी मायेक एक बेसांव जावन एक वरदान जावन आमकां दिलां आनी हे बेसांव आमच्या सांगाता आसता मोगाच्यान हे आमच्या सांगाता हर एक पटी आसता मोरी माय आमच्या सांगाता हर एक वेळार आमच्या खातीर ती आसता आमकां आमच्या कुटुंबांत कशें आमकां एक आवयची गरज पडटा आमकां सगळ्यांक आवयची गरज पडटा आवय नासतना ती जिणी आमी चिंतूंक जायना हांवें NGOंत काम करतना 2 वर्सां पयलीं हांव NGOंत काम करतना आमी एक 65 भुरग्यांक पळोवंक घेतलें मस्त तें भुरगीं मस्त जाणां अनाथ भुरगीं आवय बापाय नासतलीं भुरगीं चेडवां एस्पेशली थोडे पटी आमी ते घरांक ते होम्सांक विजीट करूंक वताना एक पटी म्हजे कडेन एक ल्हानशें चेडूं 7 वर्सांचें म्हाका हांवें तांकां एक टॉक दिलेलें टॉक दिवन जाल्ल्या उपरांत ते म्हजे कडेन उलोवंक म्हणून आयलें आनी ताणें म्हाका सांगलें फादर म्हाका हांकां बरें जेवण मेळटा पुरा शिकाप पुरा मेळटा बट आय मिस माय मदर म्हज्या आवयक हांव मस्त मिस करता फादर तिजो फोटो म्हजे कडेन आसा तिजो फोटो पळयतना म्हाका मस्त दूख येता म्हज्या आवयक हांव मस्त मिस करता मस्त जाणां भुरग्यांनी म्हाका तें सांगलां एक आवय ते कुटुंबांत ना जाल्यार कितले पुरा प्रॉब्लम जातात म्हणचे आमकां गोत्त आसा एक आवय ते कुटुंबांत ना जाल्यार ते कुटुंबांत कितले कश्ट आसतात म्हणचे आमकां गोत्त आसा देखून हांव तुमकां सांगलें केदला एक आवय ते कुटुंबांत आसता की पुरा स्मूथ जावन वता एक आवय ना जाल्यार ते आमची जिणी जावं दी कुटुंब जावं दी हर एक पटी ते तितले स्मूथ आसना आनी तशेंच आमची आत्मीक जिणयेंती आमी एक बरे रितीन एक वर्ते रितीन आमी जियेचे जाल्यार सदां काल आमी मोरी मायेचो हात धरन आमी जियेचे आनी आज आमी सांगिचे की मोरी तूं म्हजी माय तूं म्हाका हर एक पटी म्हजे हर एक जिणयेंत हर एक वेळार म्हाका तूं गरज म्हाका तूं जायचें म्हणून आमी सांगिचें मोगाच्या न्हू कित्याक केदला आमी मोरयेचो हात धरता ती आमच्या खातीर हर एक पटी आमकां कितें जाय आसा आमचे गरजेचे वेळार आमचे कुटुंबांत केदला तिजें आमकां तिजें सहाय जाय आसा तिजें मदत जाय आसा ती खंडीत जावन येतली आनी तेंच आज आमी पळयता पयलें जावन आसा धर्मदूताचें कृत्यां एक्ट्स ऑफ द अपॉसल्स अध्याय 1 वाक्य 12-13 थावन आमी पळयता शीस केदला भियोन गेलेले जेजूक खुर्सार मारल्या उपरांत शिसांक मस्त बें जालें जेजूक केल्ल्या बरींच आमकांय करतात आमकांय मान घालतात म्हणून तांकां ते भेयांत ते एका कुडांत बसून आलेले आनी आमकां ते धर्मदूताचें कृत्य हांव सांगता मोगाचें न्हू आमचे सांगाता बसून मोरी माय मागतली शी वॉज प्रेयींग आनी पुरा मागणें करतना मोरी माय तांच्या सांगाता आसली तांकां पुरा एकवटायन दवरून तांकां सांगाता बसोवन ती मागतली चिंतून पळया मोरी मायन थोडे दिसा पयलें जेजूक पळयलां खुर्सार जेजून मोरचें तिणें पळयलां
तिका कितलें दूख आसतलें भितरले भितर. पूण हे पुरो दूख तिणें सायडीन दवरून ती शिसा सांगाता बसून ती मागतली. देखूनच म्हाका न्हू आज आमचे जिणयेंत आमकां खंयचें भें आल्यार खंयचें बेजाराय आल्यार मोरी माय आमचे खातीर आसा. आमी केदला मोरी मायगरे आमी मागता गे ती आमच्या सांगाता रावून आमचे खातीर आमच्या कुटुंबा खातीर मागता. आज आमच्या कुटुंबांनी आमकां आमचेच भें आसात. थोड्या लोकांक फायनान्शियल प्रॉब्लम, पयशांचे प्रॉब्लम, आनी तांकां तें भें कोण येवन विचारतात फादर, घरा आयल्यार रातीक येवन विचारतात फादर पयशे दिया म्हणटात. पयशे नात फादर आमचे घरा, आमी खंय वयचें, इतलें लॉस जालां फादर. थोडे लोक रिलेशनशिपांत पडोवन तांतून प्रॉब्लम जावन तें एक भें. आनी थोड्या लोकांक खंयचें दुसरेंच भें आसता. आज तुमचे जिणयेंत तुमकां खंयचें भें आसूं दी, खंत आसूं दी, हुस्को आसूं दी, तुमी कितें करीचें, मोरी मायेक तुमच्या कुटुंबांत तुमच्या काळजांत तुमी आपोवणी दिया. केदला तुमी मोरी मायेक आपोवणी दितात? खंडीत जावन ती तुमच्या सांगाता रावून ती मागता. आनी आमकां देवाचें बेसांव आमकां खंडीत जावन मेळटा. दुसरें आमी पळयता जुवांवचो सुवार्त अध्याय 2 वाक्य 1 मोरी मायेक आनी जेजूक कानाचे एक शहरांत एक काजराच्या प्रोग्रामाक इनवायट केल्लें. मोरी माय वेता. थंय गेल्लें तिका गोत जाता की तांचे घरा ते प्रोग्राम चलतना, ते फंक्शन चलतना वायन काबार जालें म्हणून. आतां वायन काबार जालें म्हणटना ते एक लोकां पळोवन हांसतात. मागीर काल आनी आपयलां, इतल्या लोकांक आपयलां, आमचे घरा वायन ना, कांय समाना, खंयचेंय बरें ना म्हणटात. आमकां गोत आसा. मोरी माय कितें करता, तिका तें गोत्तो जाल्लेंच ती इमिडिएट तें इन्फॉर्मेशन जेजूगेर पास करता. अळे तिणें जेजूगेर वचून सांगो ना. तुमी वास येतात जेजूगेर तिणें वचून सांगो ना, अळे तांचे घरा वायन ना की तूं समा कर, पुरा वचून समा कर. तिणें सांगो ना. तिणें खाली तांकां कितें गरज पडटा आसा तें मात्र तिणें सांगलें. तांचे घरे वायन काबार जालां हांकें त्या घरा. आतां प्रोग्रामाच्या वेळार वायन काबार जालां हांकें. मगाचें न्हू केदला मोरयेक आमी आमच्या कुटुंबांत आव्हान करता, आपोवणी दिता. केदला मोरयेक आमच्या काळजांत आमी आपोवणी दिता. आमकां कितें गरज पडटा, कितें उणें पडटा आसा तें मोरी माय समा करता. ती तें मात्र व्हरून जेजूगेर सांगून आमकां कितें जाय आसा तें घेवन दिता. आज आमचे कुटुंबांत मस्त विशय आमकां गरज पडटा. थोडे विशय तितले इम्पॉर्टंट न्ही, पूण थोडे विशय मस्त इम्पॉर्टंट जावन आसता. आज आमचे जिणयेंत थोडे विशय आसात मस्त गरज पडटा आमकां. आनी हे पुरो आसतना आमी केदला मोरयेक आमचे जिणयेंत आमी प्रवेश दिता गे, केदला मोरी मायेक आमचे कुटुंबांत आमचे जिणयेंत आमी आपोवणी दिता गे, ती कितें करता, ती तें पुरो आमकां कितें गरज आसा म्हणून गोत्तो जावन तें पुरो ती जेजूगेर व्हरता. आनी सांगता हळे तांकां जाय कें, हळे म्हज्या पुताक ताका हें जाय आसा, हळे म्हज्या दुवेक तें सांगतलें ताका हें जाय आसा, तितकें समा कर, तितकें समा कर. मोगाचें न्हू देखूनच आमी जाता इतलें मोरयेक आमचे जिणयेंत, मोरयेक आमच्या कुटुंबांत, आमच्या काळजांत आमी आपोवणी दिवचें. आनी सदांकाल आमी मोरये सांगाता तिचे हात धरून म्हाका तूं जाय, म्हाका म्हज्या जिणयेंत तूं जाय आसाय म्हणून आमी सांगून जियेचें. तिसरें आमी पळयता आयचें सुवार्त आमी वाचलें लुका प्रमाणे हें सुवार्त. मोरयेक केदला गोत्त जालें, तिजी कजन एलिझाबेथ तिचे विशयान तिका केदला गोत्त जालें. मोरी कितें करता, मोरी ती ओगो रावना, ती धांवता जकारियाच्या घरा एलिझाबेथाक मेळोंक. कित्याक, एक कारण आसलें, एलिझाबेथ तिका मस्त प्राय जालेलें. आतां हे वेळार तिका भुरगें जल्मता म्हणून गोत्तो जाल्ल्या उपरांत
तिणें भयर वचून कोणागेर हेल्प विचारल्या बरी ना. कित्याक लोक हसतात एक एक पाटी, आमकां गोत्त आसा. लोकांक हसतात, ओ इतले प्रयार गे, एका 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 भुरग्यां जाय इतले प्रयार, इतके मागीर म्हातारी जाल्या. देखून कोणागेर सांगल्यार बरी ना तितलें बरें कन्न. भुरगें जल्मोनच्या म्हणल्यार कोणागेर तितलें इमिडिएट आमी वचून सांगचें बरी ना. सडन कांय म्हणून जालें जाल्यार गोत्तू ना. देखून मोस्टली थोडे हे स्कॉलर्स सांगतात एलिझाबेथ थोडी मोस्टली घरा भितरच आसतली. ती कोणागेर सांगनासतना जाता इतलें पळयतली कितें करचें म्हणून. ते प्रायार तिका कोणाचें म्हणी मदत जाय आसलें. मोरी कितें करता, ती धांवता. धांवून तिची सेवा ती दिता. मुगाचें न्हू आज आमचे जिणयेंत मोरी आमचे खातीर धांवून येता. आमच्या कुटुंबांत ती केदला आमकां तिके कश्ट आसा, तिका केदला आमकां आमच्या कुटुंबांत मोरी मायेचो मदत जाय आसा, ती खंडीत जावन धांवून येता. आनी ती खंडीत जावन येवन आमकां कितें जायचें तें ती आमच्या खातीर करता. पूण हें जायचें जाल्यार आमी मोरयेक मान दिवचें. आमी मोरयेर आमचे विश्वास आमी दवरिचे. आतां आमचे लोक थोडे म्हजे भाव भयणी सांगतात म्हजे कडेन, फादर आमी कित्याक फादर मोरी मायेगेर मागीचे, वय ती आवय जेजूची आवय आमकां गोत्त आसा, तिच्या खातीर कितें मागीचे, आमी डायरेक्ट मागता जेजूगेर, म्हाका मेळटा. मुखाचें न्हू आज थोडे लोक अशें चिंतून मोरी मायेंतल्यान मस्त पयस केल्यात. आज जाता इतलें आमी मोरी मायेगेर परतून येवन, मोरी माय तूं म्हजी आवय आनी म्हाका तूं जाय. म्हजे जिणयेंत हर एक घडयेंत, म्हजे जिणयेंत हर एक कश्टाच्या वेळार, म्हज्या कुटुंबांत हर एक वेळार म्हाका तूं जाय म्हणून आमी मागया. आज आमी प्रत्येक जावन आमच्या जिणयेंत आमच्या कुटुंबांत आमकां कितें कश्ट आसात, आमच्या जिणयेंत कितें एकसुरेपण आसा, कितें दूख आसा, कितें बेजाराय आसा, तें पुरा आज आमी मोरी मायेगेर समर्पण करन. मोरी माय हे पुरा हांव तुज्या सरशीन समर्पण करतां. तूं म्हजे जिणयेंत म्हज्या कुटुंबांत तूं येवन पुरासो कर. म्हज्या खातीर माग, जाता इतलें म्हज्या खातीर माग म्हणून आमी मागया. हे वेळार आमी आमकांच समर्पण करतना मोगाचें न्हू, आमचें कुटुंब आमी समर्पण करया. त्या दीस कानाचे त्या शहरांत केदला मोरी मायेक तांणी आपोणी दिल्ली, थंय कितें उणें पडलें तिणें सोमा केलें. केदला आमी आमचे जिणयेंत तिका आपोणी दिता, आमकां कितें उणें पडटा ती सोमा करता. त्या दीस एलिझाबेथाच्या घरा, सकार्याच्या घरा मोरी माय गेली. घर वचून एलिझाबेथाक कितें सेवा जाय आसा तिणें केलें, तिणें दिलें. आमचे जिणयेंत आमच्या कुटुंबांत खंडीत जावन मोरी माय येवन आमकां कितें जाय आसा, कितें सेवा जाय आसा तिचें ती खंडीत जावन ती करता. त्या दीस ते शिसांक भियोन गेल्ले शिसांक एकवटान बसून तिणें मागणें केलें, तांकां धैर्य मेळोन दी म्हणून. आज आमच्या कुटुंबांत कितें प्रॉब्लम्स आसात, कितें कश्ट दूख आसात, खंडीत जावन आमच्या कुटुंबाक एक एकवटान दवरून इन युनिटी सगळ्यांक सांगाता हाडून ती खंडीत जावन मागता. देखून आज आमी प्रत्येक जावन आमचे पुरा कश्ट, आमचें दूख, आमचें कुटुंब, आमची जिणी आमी समर्पण कर. मोरी मायेगेर आमी मागया, मोरी माय तूं आमकां जाय. आमेन. Sacramenta popovi, sacramenta doivi,
Sormoy maani din was tuझीच संसदा Sacramenta opovi Sacramenta dăivi Sormoi mani din was tuझीच संसदा Sacramenta popovi Sacramenta dăivi Sormoi maani din vas tuझीच संसदा tuझीच संसदा म्हज्या मोगाच्या भावा भयण्यांनो साक्रामेंतांत आसच्या सोम्याक आमी वळखून आज आमच्या जिणयेंत आमच्या कुटुंबांत हे सोम्याक आमी आपोवणी दिवया आमच्या पासत आमच्या मोगाचो सोमी जेजू आज आमकां उंड्या रुपान हे आल्तारेर हाजीर आसा हे वेळार आमी आमची जिणी आमचे कुटुंब आमी आमचे सोम्या लागीं आमी समर्पण करतना आमी मागया मोगाच्यान सोमी जेजू आज आमच्या कुटुंबान येवं दी सोमी जेजू आज आमचे जिणयेंत आमच्या काळजांत येवं दी आनी आमकां कितें बेसांव जाय आसा खंडीत जावन तो दिवं दी म्हूण आमी मागया जिणयेच्या पयणांत एक ना एक कश्टांत एक ना एक समस्यांत आसतलें आमकां आज आमचो सोमी जेजू आपयता आज आमकां तो आपयता आनी हे वेळार आमी जेजू सरशीन आमचे कुटुंब आमची जिणी आमचे कश्ट आमचे दूख आमी ते समर्पण करतना आमी मागया जेजू तूं यो जेजू तूं यो म्हजे कुटुंबांत जेजू तूं यो म्हजे काळजांत आज म्हजें कुटुंब कश्टांत दुखांत भरलां आज म्हजें काळीज बेजारायन एकसुरेपणांत आसा तूं यो म्हजे काळजांत तूं यो म्हजे कुटुंबांत म्हणून आमी मागया मोगाचें न्हू आनी आमी पळयता किर्तनकार आमकां सांगतात हर एक पटी आमी देवा सरशीन येताना हर एक पटी आमी आमची मागणी देवा सरशीन समर्पण करतना आमी अर्गां दिचे अर्गां दिवन आमची मागणी आमी समर्पण करीचे म्हणून मस्तपटी आमी जेजू सरशीन येताना आमचे कश्ट दुख चिंतून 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 तेंच चिंतून आमी येवन ते मात्र समर्पण करता मागता आनी फाटीं वेता मस्तपटी आमी अर्गां दिवंक विसरता हे वेळार हे आराधनाच्या वेळार आमी अर्गां दिवन आमी जेजूक आपोवणी दिवया आतां हे कांताराद्वारी हे भजनाद्वारी आमी जेजूक अर्गां दिवन ताणें वतले सर्व बेसावां खातीर आमचेर आमचे कुटुंबाचेर वतले सर्व बेसावां खातीर आमचे जिणयेंत दिलेले सर्व बेसावां खातीर आमी ताका अर्गां दिवया आनी ताका आमचे जिणयेंत आमच्या कुटुंबांत आपोवणी दिवया
सुखारी खालसा सोम्या खावा कंता मुझे हाथू बारू स्तुति तोड़न गेवू नी सुखारी खालसा सोम्या खावा कंता Somya hawa kanta How tu kawa kanta How tu kawa kanta Ni sukari kansa Somya hawa kanta Somya hawa kanta Somya hawa kanta वय मुखाच्यानू ह्या वेळार आमी आमच्या सोम्याक आमच्या जेजूक आमी आर्गां दिवया आमच्या जिणयेंत आमच्या हर एक घडयेंत ताणें वतल्ले सर्व बेसावां खातीर आज आमच्या मुखार आसचे आमचे जेजू आमच्या खातीर ताणें ताकाच आमच्या खातीर ताणें दिलो हे वेळार आमी ताका आर्गां दिताना आमच्या जिणयेंत घडलेले हर एक बरे विशया खातीर हर एक ते बेसावां खातीर आमी आर्गां दिवया आनी केदला सोम्याक आर्गां दिवंक आमी येता तेदला आमी नितळ जावन येचे म्हणून किर्तनकार सांगतात आमीक सोम्याक आर्गां दिताना आमी नितळ काळजाची जावन आसाचे आज आमचे काळजांत कितें आसा तें पुरा आमी समर्पण करया मत्तेवाचे सुवार्त अवस्वर 11 जेजून म्हळें येया म्हजे सरशीन समस्त तुमी कश्टतल्यानू आनी वजन होतलो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो म्हजे जो तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हजे लागीं शिका कित्याक हांव बोळ्या आनी खलत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें कित्याक म्हजें जो वोवंक सुलभ म्हजें वजें हाळू आस जेजू आमकां आपोवणी दिता आसा आमच्या जिणयेंत कितेंय कश्ट आसूंक पुरो कितेंय दूख आसूंक पुरो साक्रमंतांत आसच्यो ह्यो सोमी आज आमच्या मुखार आसा आमच्या जिणयेंत आसच्या पिडा किना व्हड देव आज आमच्या मुखार आसा आमच्या जिणयेंत आसचे कश्ट दुखांक नांव आनी व्हड देव आज आमच्या मुखार आसा आनी जेजू आमकां सगळ्यांक आपोवणी दिता आसा तो सांगता की येया कश्टांतल्यानू येया वजन होतल्यानू येया आज आमच्या जिणयेंत कश्ट थोडे फाटी दुसऱ्यांक सांगूंक जायना तो कश्ट थोडे फाटी आमचें वजें आमी दुसऱ्यांक सांगूंक जायना की म्हजे कडेन इतले कश्ट दूख आसात हे पुरा होवून हांव म्हजी जिणी चलयता आसा म्हणून कोणा कडेन सांगूंक जायना आज जेजू आमकां आपोवणी दिता आसा मुखाचे न्हू आनी जेजू म्हणटा येया तुमी म्हजे कडेन तुमकां समाधान मेळटलें तें समाधान आमकां कितले पयशे आल्यार मेळचें ना आमच्या जिणयेंत आमकां कितली आस्त आल्यार तें समाधान मेळचें ना जेजू सांगता आसा म्हजे कडेन येया तुमकां समाधान मेळटलें आज आमच्या कुटुंबांत आमकां समाधान जाय आसा आज आमच्या जिणयेंत आमकां समाधान जाय आसा मस्त बटी समाधान नासतना
एक ना एक खंत एक ना एक दूख दौरगून आमी येता. लोकांनी म्हजे कडेन सांगलां फादर देवान दिलेलें पुरो आसा फादर, पूण भितरल्या भितर शांती समाधान ना फादर, म्हज्या कुटुंबांत समाधान ना फादर. आज मोगाचें न्हू आमच्या जिणेंत तेंचे एक व्हडलें प्रॉब्लेम जावन आसा. देखून आज आमी आमकांच समर्पण करतना आमचें पुरो तें वजें, तें कश्टांचें, तें दुखांचें वजें आमी होवन आसा तें पुरा आमी जेजू सरशीन समर्पण करया. करून मागया जेजू हे पुरा कश्ट, हे पुरा वजें हांव कितें म्हज्या जिणेंत हांवें प्लॅन केलां, योजन केलां, हे पुरा तुजे कडेन हांव समर्पण करतां, तुज्या पांया तळा दवरतां. म्हाका म्हज्या कुटुंबाक तुजें समाधान दी म्हणून मागया. आतां आमी आमकांच समर्पण करून आमच्या कुटुंबाक समर्पण करून एकांतराद्वारे हे भजनाद्वारे आमी आमकांच जेजू सरशीन समर्पण करून आमी मागोवन घेवया. मोगाचें न्हू मागया आमी आमचे खातीर, आमच्या कुटुंबा खातीर, आमची जिणी, आमचें कुटुंब, आमी कितें योजन, कितें प्लॅन केल्या फ्युचराक, हे पुरा दवरून आमी आमकांच समर्पण करून मागया. जेजू म्हाका पळयता, ताच्या गोपांत रावूं. जेजू म्हाका वेंगोयता, आपल्या सावळेन जियो. जेजू म्हाका आपयता, ताच्या गोपांत रावूं. जेजू म्हाका वेंगोयता, आपल्या सावळेन जियो. ओडपार घेवन आसल्यार येया, कश्टांत येयल्यार तुमी येया. ओडपार घेवन आसल्यार येया, कश्टांत येयल्यार तुमी येया. तुमचो बाताका तुमी दिया, मेलतलो संतोष तुमकां. तुमचो बाताका तुमी दिया, मेलतलो संतोष तुमकां. जेजू म्हाका आपयता, ताच्या गोपांत रावूं. जेजू म्हाका वेंगोयता, आपल्या सावळेन जियो. आपल्या सावळेन जियो. आपल्या सावळेन जियो. वय मोगाचें न्हू केदला आमी आमकांच आमी जेजू सरशीन समर्पण करता. आमकां तो संतोष, तो समाधान खंडीत जावन आमकां मेळटलें. आमी पळयता मोगाचें न्हू आमचे मातींत मस्त चिंतना, योजन, सबर व्यक्तींचें उडास, आमचे थोडे कश्टाचे द्वारे आमी निराश जावन आज आमी आसूंक पुरो. थोडे फावटी देवा वयर, देवाचेर निराश जावन आमी आज आसूंक पुरो. देवागेर हांवें मागल्लें पूण म्हाका मेळ्ळो ना. इतले दिसा हांव मागता सां पूण म्हाका कितेंय मेळ्ळो ना म्हणून निराश जावन आज आमी आसूंक पुरो. पूण कितेंय आसूं दी, आमी हे सक्कड एक देगेक दवरून
आज हे सक्रामंतांत आसच्या आमचे जेजू सरशीन आमी आमकांच समर्पण करून मागया. आमी पळयता अशांती भरलेल्या जकेवाच्या घरांत जकेवान जेजूक आपोवणी दिली. केदला जेजू ताच्या घरा भितर गेलो ताजे जिणयेंत ताका समाधान मेळ्ळें, ताजे जिणयेंत ताका संतोष मेळ्ळें. मोर्न घडलेल्या मार्था मरियेच्या घरा मार्थान आनी मरियेन जेजूक स्वागत दिलें, जिवंतपण तांणी देखलें. त्या दीस काना शहरांत त्या लग्नाक जेजूक तांणी स्वागत दिलो. तें घरा त्या दीस ते प्रोग्रामांत कितें उणें पडलें जेजून भरती करून दिलें. आमी पळयता पेद्रून जेजूक स्वागत दिलो. तापन न्हिदिल्ली ती आवय ती उठली. आज मोगाचें न्हू आमचे जिणयेंत कितेंय कश्ट जावंक पुरो, कितेंय दूख आसूंक पुरो, आमी केदला जेजूक आमचे काळजांनी आमच्या कुटुंबांत आमी आपोवणी दिता, आमी वेलकम करता. ते कितेंय जावंक पुरो पुरा जेजू सोमा करतलो. आनी हे विश्वास हे पात्योनी आमकां आसाचे. तुवें होगडायल्ली शांती समाधान जेजू आज तुका फाटीं दितलो. पूण आज जेजू तुमचे घरे या आमचे घरे एकच सवाल तो विचारता. जेजू विचारता, तूं सत मानताय की? तूं सत मानताय की आमी करयेत म्हणून तुका पात्योनी आसा गी? या तूं तुजे कश्टस दुखस होड म्हणून चिंताय गी? आज आमी केदला म्हजे कश्टांक ना, म्हजे दुखांक ना, म्हजे पुरा प्रॉब्लमांक ना, होड म्हजो देव म्हणून आमी पात्य येता मोगाचें न्हू. ते कितेंय जाल्यार जावं दी, पुरा समाज जावंक साध्य आसा. देखून ह्या वेळार आमी आमकांच समर्पण करतना हे अखेर बेसांवाचे पयलें जेजू सरशीन आमी सांगया, हां जेजू हांव सत मानतां. जेजू हांव तुजो मोग करतां. कित्याक म्हळ्यार मोगाचें न्हू परतून परतून जेजू आमकां साथ दिता, तूं म्हजो मोग करताय गी. म्हजेर आसचो तो मोग आनी आसा गी. आमी सांगया, जेजू हांव तुजो मोग करतां, हांव तुका सत मानतां म्हणून सांगया. आनी हे वेळार मोगाचें न्हू आमी आमचे पुरा जिणयेंत आसचें तें दूख कश्ट आमी हे आल्तारेर समर्पण करून हे सक्रामंतांत आसचे ते जेजू सरशीन आमी आमकांच समर्पण करून हे अखेर बेसांवाच्या वेळार आमी जेजूचे बेसांव मागया. आमचेर आमचे आमचे कुटुंबार आमचे जिणयेंत आसचे हर एक घडयेर ताजे बेसांव आमी मागून घेवया. तुजेर विश्वास जेजू विश्वास तुजेर विश्वास जेजू विश्वास जेजू विश्वास जेजू